पयलें सुवातेर हांव आज शाबासकी दिता आमच्या सीएमाक हॅलो तशेंच आमच्या मिनिस्टर दोनी आसा डेप्युटी. कित्याक हे पयले स्पॉट म्हाका दिसता गोंयांत जे नरेगा हाजे पयशे महात्मा गांधी नरेगा सो हातूंत हे टेंडर इंजिनियरांनी सांगला ते भाशेन ते टेंडर जाताले एवरी वर्सा कितें क्लिनींग करपाक आतां डिसेंबरांक उदक सोडटात तातूंत कॅनलांक. सो पयलीं स्पावट सेंट्रल गोवोरमेंट आमकां 80 लॅक्स आमकां दिले आनी आवट ऑफ डॅट खाली 3,60,000 स्टेट गोवोरमेंट मोडटा आनी उरलेले पयशे हे सेंट्रल गोवोरमेंट दिला ही एक खोशयेची खबर. आनीक सुमार 400 लोकांक मोर दॅन 400 पिपल आर गेटींग जॉब हे तांकां काम मेळटा. लोक आयले आसात आनी तुमकां खबर आसा जे हे COVID-19 ह्या काळार कितलो आमकां त्रास जाले सीएमान कशें करून हँडल केलें सगळ्यांक तुमकां खबर आसा. लोक लोकांक काम ना जालां ताका खातीर एक बरी प्रायम मिनिस्टरान एक येवजण करून आमच्या सीएमाक ह्या गोंयांत धाडून हे रोजगार हो लोकांक दिवपाक ही संदी दिली. कोणाचें स्वप्न तें कोणाची इच्छा ती हे आयचें फंक्शन हे जावपाक वो हे लोकांक हाडून काम दिवपाक इज अ विजन ऑफ आवर प्रायम मिनिस्टर. तेजें स्वप्न आसा की ग्रामीण भागांनी प्रत्येक राज्यांनी एक रुरल डिवलॉपमेंट जाचें आनी हें डिवलॉपमेंट जाता आसतना जे कामदार लोक आहा तांकां रोजगार ताका म्हणटा आमी सो मेनी मॅन डेज इतले दीस एचिवमेंट करपाक फिजिकल टार्गेट हे कॉन्ट्रेक्ट न्हू. दीस इज नॉट अ कॉन्ट्रेक्ट एक टेंडर काडो लेबर हाडो तुमी करा. दीस इज पर्सनल इनवॉल्वमेंट टू क्रिएट द एसेट ऑर द मेंटेनन्स ऑफ द एसेट. मनरेगा हातूंतल्यान जी आयज सवलत जी जातली जे लोकांक काम मेळटलें ज्या बद्दल लोकांक काम मेळटलें आनी त्याच बरोबर जे ह्या कॅनलांतल्यान आतां सुद्दां सावथाक 60 किलोमिटराचे आमी काम पयलीं घेतले आसात 60 किलोमिटर तेज्या पयलीं नॉर्थाक 120 किलोमिटराचें काम जाल्लें आसा आनी हेतूंतल्यान लोकांक काम मेळटलें आनी त्याच बरोबर फार्मर जे आसा सरावंडींग सगळे आमचे तांकां सुद्दां खुबसो बेनिफीट जातलो. कित्याक हे टायमार जाणें डिसीड जातले टायमार जाणें निवळसाण जातली आनी तें बी स्टेटीचेर बर्डन पडनासतना फायनान्शियल बर्डन पडनासतना 90% जे आसा जे सेंट्रलाचे आनी 10% जे स्टेटीचे आसा जेणे करून हे सामके गरजेचे. आज म्हाका सोबे माधान म्हणटा अशें आमच्या मुख्यमंत्र्याचे तांकां शाबासकी दिन परवी दिन दिसता तुमच्या सगळ्यांच्या वतीनी ज्या पद्दतीन तेमी आतांच आमच्या डब्ल्यूडी मिनिस्टरान म्हणले की असले दुश्काळाच्या टायमाक महामारीच्या टायमाक हँडल करप सोंपी न्ही. बरी राज्य आसता मायनींग एक्टिविटी चलता आनी कितें आसता इनकम चालू आसता टुरिजम चलता तेन्ना राज्य चलोवपाक एक पद्दतीन वेगळें पूण जेन्ना चारय वाटेंनी त्रास आसा फायनान्शियल क्रायसीस आसतात असली टायमार राज्य चलोवप आनी तें बी सक्षम अशें कार्य करप हें तितलें सोंपें न्ही आनी तें हे असल्या संकटाच्या टायमाक सुद्दां आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंतांनी स्मूथली हें काम चालू केल्लें आसा. RDA डिपार्टमेंट आनी WRD डिपार्टमेंट हांच्या सहकार्यांत आमी सुरू केल्लो मनरेगाच्या अंतर्गत 60 किलोमिटराचो हो नाला डिसिल्टींग तशें बाब WRD मिनिस्टर बाब फिलीप नेरी आसा उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकर आसा क्लाफस आसा सगळे बाकीच्यो सरपंच आसात हांगासर आणि काउन्सिलर आसात आनी हांगासर जमलेले खास करून म्हणजे ज्यांच्या बरोबर आम्ही फोटो घेतले ते मनरेगा वर्कर हांव खरोखरूच तांचे अभिनंदन करता. आमचे दोनूय डिपार्टमेंट म्हणजे WRD डिपार्टमेंटचे CE आसा पाटील मीना गोलतेकर आसा RDAची डायरेक्टर्स. एक गजाल हांव मुद्दा म्हणून सांगता आमी फक्त आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंय हें उलयना तर तें कृतीत करून हाडटा आनी कृतीत करून हाडटा हो आमी एक कार्यक्रम जो नॉर्थाक एक्स्ट्रीम साळान केलो ज्याच्या अंतर्गत 1.5 कोटी रुपया आमच्या गांवांतल्या पंचायत एरियांनी मनरेगाच्या अंडर ज्यांच्यांनी रजिस्ट्रेशन केलें ते 1.5 कोटी रुपया हे तांकां डिस्ट्रिब्यूट केले तांच्या कामा खातीर. आनी दुसरो प्रोजेक्ट आमी हो 60 किलोमिटर म्हणजे कुंकळे गांवांतल्या हो नाला डिसिल्टिंगा खातीर जे जवळपास एप्रॉक्सिमेटली 80 लॅक्स रुपीज आमी डिस्ट्रिब्यूट करतले जे काम करतले मनरेगाचे वर्कर ह्या भागातूय काम करतले तांच्या खातीर. हाजोच अर्थ आमकां गोंय स्वयंपूर्ण करपा खातीर आनी स्वयंपूर्ण जेन्ना म्हणटा आसतना स्किल्ड मॅनपावर टू द एग्रीकल्चर प्रोड्यूस ह्यो सगळ्यो गजाली आमी तितूंतल्यान उलयता.